धर्म प्रांतीक लौकिक सेवे केंद्र ह्या सुमनांक सगळ्या लौकिकां पासत मागता लौकिकाचे आपोवण्याची शाबासकी दिवंक लौकिकाचे आपोवणे मानून घेवंक लौकिकाच्या वावराची तोखणाय करूंक आयचे दिसाक लौकीक आपोवण्यांतल्यान भलायकी सुधरायता ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करतले आमकां भलायकी दितलो एकलोच आमचो सर्वुंडार जेजू वैजाचो वैज एवेडार आमचे मदीं हाजीर जातलो आमचे मदीं येतलो तुमकां सगल्यांक मोगाचो युकार ह्या अद्देवरांत कितें भशेन आयज आमी आमकां ह्या वैजाच्या महावैजाचे पावलांनी चलतलीं आमचे वैज आमचे नर्सीस आनी भलायकेचे राखणदार आयज तांच्या आपोवण्या खातीर आमी देवाक दिनवासता आनी देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागता एका मनशाची भलायकी बिगडली जाल्यार वो कसले मारेकार पिडेक सांपडलो जाल्यार ताचो परिणाम न्हूच त्या मनशाचेरूच पूण आख्या फामिलीचेर पडटा ह्या दिसांनी कोविड-19 पेस पिडेक लागून जायतीं आमची भाव भयणां संकोश्टान आसात जावं कॅन्सराचे पिडेक लागून जावं हेर दुयेंसाक लागून असले वेळार जायतीं आमची लौकीक भाव भयणां जावं दोतोर नर्सी हेर काम करपी आपकुशेन फुडें सरून भलायकेच्या खात्यान हॉस्पिटलांनी आपले जिवाची पर्वा करिनासतना पिडेस्ताची सेवा करतात तर सगळ्या ह्या भाव भयणांक बरी भलायकी मागुया ताचे आपोवणे मानून घेवया ती उर्बेन वावरूंक न्हूच एक जबाबदारी कशी पूण देवान दिलें आपोवणें म्हूण मानून घेवंक ताणें दाखयल्लो मार्ग चलोवंक बापाची कृपा ह्या अद्देवरांत मागुया थोड्या वेळार जेजू आमचे मदीं येतना ताका येवकार दितना गीत घेवया R30 प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू तुका मोहिमा तुका आर्गावंदन निरंतरी तुका आमचे कीर्तन उपकाराठो करता आमी गायोन प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू बोडव्याचोर तुका बोजोन करता आखे पृथ्वेर तुजी कीर्ती गाजता सगळी रोचना तुजी स्तुती गायता प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू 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 सूर्याचो द्रीम आनी ताराचो मोग उजवाड फांको परगट करता तसो तूंच मा सूर्या आमी पोरजोल तुजो प्रभू जेजू
आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू. मोगाच्या भावा भयणांनो, आमचो देव म्हणल्यार मोग, जो सगलोच दोळ्यालेन आनी पेकोणीन भरलेलो, जांचें काळीज सदांच ल्हान, दुबल्या आनी पिडेवंतां सोवें ओदीकूच चुचुत्तालें. तांणी आमचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक संवसारांत धाडलो. ह्या वेळार तोच जेजू वैजांचो वैज आमचे मोदें पवित्र संस्कारांत हाजीर आसा. हे कोविड-19 पिडेक लागून आमकां आमच्या फिरगोजेंत वो पवित्र संस्कारांत भेट करूंक मेळ्ळो ना. तर आमी आमच्या घरांतूच रावून भावार्थान आनी भोक्तीपणान जेजूचें आसणें अणभवुया. आमी ल्हान कालती जावन आमच्यो तकल्यो बागावन ताका आमी नमस्कार करुया. ह्या वेळार ताचें आसणें आमी भोगुया, ताची पेकोवणी भोगुया आनी ताका आमी सगल्या ताच्या देण्या खातीर गायनांतल्यान दिनवासुया. आमी गीत घेवया E12. तुझी बरेपणा कुशीनी आलतेल्या, तुझो गोनीत मोग कसो म्हूण मेजतेल्या. तुझी पदवी महिमा कशी पळयतल्या. तुझे उपकार दोनयां कशे बांदूयतल्या. सुर्गानी संवसार ही तुझी नोला. चंद्रानी सूर्या उजवाडाची मोतयां दान सुरातानी तुवें आमकां दिल्या. सासणाच्या सासना गायता तुझी महिमा. तुझी बरेपणा कुशीनी आलतेल्या. तुझो गोनीत मोग कसो म्हूण मेजतेल्या. तुझी पदवी महिमा कशी पळयतल्या. तुझे उपकार दोनयां कशे बांदूयतल्या. ह्या वेळार
जेजू आमचे मोदें हाजीर आसा. तर थोडोसो वेळ आमच्या अंतस्करणाची आमी चवकशी करुया आनी खंय चुकल्या जाल्यार ताचे लागीं बोगसणें मागुया. सुमिया काकुतकोर, सुमिया काकलुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकलुतकोर, सुमिया काकुतकोर. सुमिया काकलुतकोर. जेजू सांगाता आमी आसांव. जेजू बरी खबर आमकां सांगूंक सोदता. ताचो ताळो आमी आयकुया. उलय सुमया, तुजीं भाव भयणां तुजें उतर आयकूंक येतात. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. लुकाचें शुभ वर्तमान 22:1-6 वळी. जेजून 12 जाणांक एकठांय आपोवन हाडले आनी सगळे देंवचार काडूंक तशेंच पिडा रोग बरो करूंक तांकां पदवी आनी अधिकार दिलो. देवाचें राज परगट करचे खातीर आनी वायटकारांक बरी करचे खातीर ताणें तांकां अशें सांगून धाडलें. वाटेक दांडो, पोती, खाण जेवण, दुडू कांयच व्हरनाकात आनी 2 आंगावलीं तुमचे कडेन आसची न्हय. खंयच्याय एका घरान भितर सरशात ते स्वातेवेले भायर सरोपर्यंत थंयच रावात. कोण तुमकां घेना जाल्यार त्या नगरांतले भायर सोदतना तांचेर 8 गवायकी दिवचे खातीर तुमच्या पांयांची धूल पर्यंत झाडून उडयात. म्हणटच ते भायर सरले आनी वेता थंय शुभ वर्तमान परगटीत आनी पिडेवंतांक बरी करीत गांव गांवांनी भोंवले. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Jesu naka maka greskai, Jesu kange sogli bodai. Tuns Jesu, tuns makasa, tuns Jesu, tuns makasa. Jesu nakamaka vodvi, Jesu kange sogli podvi. Tu Jesu, tuns makasai, tu Jesu, tuns makasai. Lamang nakamoro naka, olay nakapinay naka. Tun Jesu, tuns makasay, tun Jesu, tuns makasay. पवित्र पुस्तकांतल्यान जेजू आमचे लागीं आतांच उलयला. जेजू जेन्ना आपल्या बापाचें कार्य ह्या संवसारांत करतालो तेन्ना तो बरी खबर गांवांनी आनी नगरांनी परगडटालो आनी तशेंच जायत्या पिडेवंतांकूय तो बरो करतालो आनी आपल्या शिसांकूय तो बरी खबर दिवन धाडटालो. तेन्ना तो तांकां देंवचार काडपाक आनी पिडेवंतांक बरी करपाचो अधिकार दिवन पाठयता. शिसूय जेजूच्या नांवान जायते पिडेवंतांक बरें करताले. पूण केन्ना केन्ना
ताचे लागीं घडोना तेन्ना ते निराशी जावन जेजू फुडें येताले. तेन्ना जेजून तांकां तांचो बावाट तिरावंक हुस्कायता. आयज हे गंभीर परिस्थितींत सगलो संवसार बुडलोलो आसतना जेजू दर एकल्याक आमकां लौकिकांक जावं दोतोर, नर्सी आनी हेर फ्रंटलायन वर्कर्सांक होच अधिकार दिवंक पाठयता. ती जेजूचेरूच बावाट दवरून आपल्या बावाटांतल्यान देवाच्या बोळान आनी शोकतेन ती जायतो बरो वावर कोत्तात. तांचे सवें पिडेवोन देवाचें आसणें अणभवतात. हें आमकां जायत्या पिडेवंतांचे गवायकेंतल्यान दिसून येता. आयज आमच्या गोंयांत ही पिडा वाडत वेता. तर असल्या वेळार आमी लौकिकांनी जेजूचें उतर कानार घेवन गरज आसा. मातेवाचें शुभ वर्तमान आमकां हीं उतरां मेळटात. पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. तर हीं जेजूचीं उतरां आमी मानून घेवंक आनी आमी असल्या गरजेवंतांच्या गरजेच्या वेळार दोतोरां, नर्सी आनी हेर फ्रंटलायन वर्कर्सां बराबर आमी लौकिकांनी जाता ते भाशेन वावरूंक फुडें सरूंक गरज आसा. बरो वावर कोत्तना जेजूकूय सोंसचें पडलें. तेच भाशेन बरी भलायकी दिवपाचो वावर दोतोर, नर्सींचो चालू आसतना जे त्रास आनी वायट उतरां आनी शिराप तांचेर येतात ते जेजूच्या मोगान मानून घेवन आपलो दिसपटो दीस मोगान सारूंक वावरूंक गरजेचें. जेजू आमकां आस्वासन दिता की जे कोण ह्या ल्हानाच्या ल्हानाक एक उदकाचो पेलो देखून दिल्यार ताका मोजरी मेळ्ळ्या बगर रावची ना. तर ह्या सगल्या आमी लौकिकां भावा भयणां जेजूच्या उतराचेर विस्वास दवरून हे पॅन्डेमिकांत पिडेवंतां सवें आदाराची जावंक सरभोंवती आमच्या वाठारांत एकामेकाचे गरजेक पावूंक मागण्यांतल्यान आमचो आनी दुसऱ्यांचो बावाट तिरावंक वावरूंक आनी हे पोरी देवाच्या आनी एकामेकाच्या मोगान हे पिडेचेर झुजूंक आमी आमकां कृपा आनी उत्तेजन मागुया. आतां आमी कांय आमची मागणी देवा मुखार उबारुया. आमच्या वैजान आनी नर्सी खातीर मागुया. हे कोवीड-19 सोमया जे त्रास आनी कोश तांकां काडचे पडटा ते जेजूच्या मोगान तांणी काडूंक आनी जीं वायट उतरां लोकांचीं आयकुचीं पडटा त्या वेळार तांणी एकामेकाक आदार आनी बळ दिवंक बापा लागीं मागुया. तुजे लागीं मागतां आयक आमकां. कोवीड-19 हे पिडेक लागून सेवा कोत्ता आसतना हे पिडेक आपूण शिकार जाल्यांत. थोड्यांक घरा वचूंक मेळ्ळो ना जाल्यार दुसऱ्यांक चड दीस वचना जावंक हुस्को जाता. असल्या वेळार तांणी देवाचेरूच आपलें जिवीत दवरून आनी ताच्याच हातांत तें सोंपोवंक मागुया. तुजे लागीं मागतां आयक आमकां. लौकीक दोतोर आनी नर्सी आपलें आपोवणें जियेता आसतना जायते दुबाव आडकोळी येता आसतल्यो. असल्या वेळार तांणी आपलें जिवीत एकामेकाक विस्वासान उक्तें करूंक आनी कसलेच टाळणेक पडो नासतना तीरपणान पिडेवंतांची काळजी घेवंक बापा लागीं मागुया.
तुझे लागीं मागता आयक आमकां. भावार्थान केल्ली मागणी देव आयकता आनी मनशाच्यान करूंक जायना तें देवाच्यान जाता. तर हे पिडेक लागून कोश्टवतल्यांक वेगनूच पेकोवणी फावो कोर आनी आमचे वेली ही पिडा नपयत कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. तुझे लागीं मागता आयक आमकां. आमचे काळजाचे हुस्के एकठांय करून जेजून शिकयलेले मागणे आमी म्हणुया, उर्बेन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणणेर पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मोगाळा जेजू, हो थोडोसो वेळ तुजे सांगाता आमी सारलो. जायते आमचे हुस्के काळजांतले आवंडे आमी तुजे मुखार दवरल्यात. सगल्या लौकिकांक दोतोर आनी नर्सींचेर जी आमची भलायकी सांबाळूंक वावुरतात तांचेर आनी तांच्या सगल्यांचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद आवंडेता. आमेन. हो निमाणो आशिर्वाद घेवंक जाता जाल्यार आमी सगळीं दिमी घालुया आनी केरी भशेन ह्या सगळ्या आमच्या भलायकेच्या राखणदारां खातीर आमचे डॉक्टर्स, नर्सीस, आमचे हेर मेडिकल वर्कर्स, तुवें वावुरतलीं, आमची वॉर्ड भाव भयणां, आमचे स्टाफ, आमच्या हॉस्पिटलाचे वॉचमॅन जावं बागेंत काम करतलीं भाव भयणां, सफाई करतलीं, सगळीं हे वेळार आमच्या पिडेस भाव भयणांची कुयदाद घेतात, तांकां राखतात, सांबाळटात. देवान तांकां सगल्यांक राखूंक, बरी भलायकी फाव करूंक, हो आशिर्वाद तांचेर पडूंक, बरी भलायकी तांकां फाव जावंक आनी तांणी आपले लौकीक आपोवणे न्हू एक जबाबदारी कशी पडोवंक, न्हू एक धंदो कसो पडोवंक, पूण कितें भशेन एक सेवा आनी देवान दिल्लो मारोग, देवान दिल्ली वाट, देवाचे कुशे प्रमाणे आपल्या लौकीक आपोवण्यांतल्यान तांणी पिडेवंताची भलायकी सुदरावंक हे वेळार तांचे खातीर मागूंक सगल्यांक दोतोरांक, नर्सींग, मेडिकल वर्कर्सां हे वेळार आमच्या मनांत हाडुया. निमाणें गीत घेवया. R35 संस्काराक इतल्या वर्त्या. संस्काराक इतल्या वर्त्या साष्टांगी नोमान कोरता सोडून दिव आदल्यो रेती सेवादोर नवो दवरता सोयंबाचे विशय आमचे घुस्पतात गुटा मुखार तिरवाडो आमचो बाबा सोयंबोरते विशय दिना प्रितीच्या बापा आमच्या जोयतीवो पुताक ताच्या मुरगोटू काळजां तोंडा वंदुया वाकालुया उपसोल्या ताचे मोतलो मोगाच्या पवित्र आत्म्या
पोवना मान दिवया सासना सासना आमेन. प्रार्थुया. देवा एका अजापाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मरणाचो उडास घडोवन दवरलाय. तो तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गुटाची भोक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं थांबून आसतना तुजे सरवणीचो फोड आमकां भोगूंक फावो कर. तुजो जेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनांक. आमेन. आमेन.